पयलें तुका ही सांगता हांव येता तेन्ना हे सायडीन आल्दोना येता आसतना नॅशनला सायडीन ते फार्मर्स क्लब बोर्ड हांव पळयतालो तुजो आनी हांवें चल्ला बाबा सद्दां बंद आसा. मागीर लोकांनी सांगलें म्हाका ना ते भाजी हाडटात आनी रोखडे वतात आनी जालें तेंचें. सो म्हाका कळ्ळें एक्टीव आसा पूण सगळे खोपता आनी रोखडे पावयतात लोकांक आनी ते प्रोक्युरमेंट कोत्तात आनी धाडटात म्हण म्हाका कळ्ळें. मागीर ते बरें काम कोत्तात म्हण. मागीर हांव आमदार जातरी मागीर हांवें पळयलां तेंगे काम कशें तें. भुरग्यांक एड्युकेशनल टूर्स हाडला, भुरग्यांक हाडला शिकोवपाक. कित्याक आयज पळय तुमी संजून सांगलें त्या प्रमाणे आतां आमचे कोरजें गांवांत पासून सगळे जाणटे आहात ते कोत्तात शेत, पूण तरणाटे हूंय गेले. तेन्ना भुरगे पासून आवय बापूय कडेन शेतान वयताले. आयज कोण वयता? आयज फकत चिंतात भायर वचपाक. हांव ना म्हणा चिंतनाका अशें म्हण तूं केन्ना शेतान गेले जाल्यार ते मातये बरोबर तुवें काम केलें जाल्यार तूं तें तुजो गांवान तुजे माती केन्ना सोडचना तो. देखून हांव जाणा की हो मोग आसा तेन्ना केन्ना तूं गेलो जाल्यार थिंगा आनी तुवें कसलें वावर केला आनी शेतकाराचे भाशेन तुवें कसलें काम केलें जाल्यार आनी मोग आसता. सो हांव संजू म्हणटा, विठ्ठल म्हणटा म्हण ताका कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. कित्याक तेगे आनी तेगे टीम सद्दां शेतकारा पासत चिंता. आनी हांवें आयकलें ते एक तुवें म्हाका सांगला ते एक कोण तुगे बंद करूं सोदतालो तो. म्हाका शॉक आयली ती. कित्याक नॉर्मली लोकांनी हें करपा जाय तुमकां आदार दिवपाक म्हूण ते कोण तुगे बंद करूं सोदतात. म्हाका दिसता कोण असो कॉम्पिटिशनाक बिजनस करपाक आसतलो. आनी चोय थोडे फावटी कितें जाता मल्टिपल सेंटर आसा जाल्यार एकल्याके बंद जाता. म्हूण तूं करना जाल्यार तो हाडटा जाल्यार बेनिफीट लोकांक ते सपोर्ट करूंक जाय. हांवें एक फावटी सांगलोलें संजू तूं उगडास आहा आल्दोना इन्स्टिट्यूटान रोहन कावंटी आयलो तेन्ना तुवें तेन्ना एक फंक्शन थिंगाय केल्लो आनी हांवें सांगलोलें ट्युरिजम डिपार्टमेंटा अंडर एग्रो ट्युरिजम करपाचें म्हण. वय म्हणला म्हण आजून कांय केलें ना. हांव तुका मागता एक लीड घे. कित्याक ट्युरिजम डिपार्टमेंटा बरोबर पयशे आहात. सगळे बिचीचेर कोत्तात ते. आमकां बीच ना हिंगा. सो आमचें एग्रो ट्युरिजम केलें जाल्यार आमचें दुसऱ्या लोकांक आवडूं जाता हिंगा. थोडे फावटी हांव एक सांगता थोडे दीस फाटीं हांव एक विडियो पळयतालो. एक कोण पणजे एक शॉपार गेल्लो आनी तो कितें घेतालो आनी तो उलयता देखून म्हाका दिसलें की मातशें पुर्तुगेज एक्संट आसा तेजो. सडनली हांवें पळयलो तो काणकोण पावलो आनी थिंग साफ कोत्तालो. सगळे कचरो आहा तो काडटालो. मागीर म्हाका कळ्ळें हो सायंटिस्ट म्हण. म्हणलो व्हडलो मनीस तो पूण सादें काम कोत्ता. एश कोन्न आमी नेणात लोकांक आपयले जाल्यार हिंग कोण येतले आनी तूं कसले वावर कोत्तो तुका फुडें आदार दितले. फकत ते दिसांनी थर्ड पार्टी एक पार्टी ते पळयले जाल्यार तुगे कमिटमेंट पळयले जाल्यार मुगे आयकून घेतो ते तुका पासून सपोर्ट करतले. हे आहात लोक कित्याक ते चोयतात कोण जेन्युइन पासून. थर्ड पार्टी तुमी जाणात आमचे ते रेज मागोस तो फोर्ट आहा तो थिंगा हॅमलीन ट्रस्ट म्हूण आसा. हॅमलीन ट्रस्ट लंडनासून थिंगसून पयशे धाडले रिस्टोरेशन करपाक. एश कोन्न हांव जाणा की लोकांक पयशे आहात ते नेनात खंय घालपाक आनी थोडे पयशे दितात ते लोकांक ते लोक खातात आनी कांय करनात. देखून थर्ड पार्टी भितात ते धाडपाक पयशे. पूण एश कोन्न पळयले जाल्यार तूं जेन्युइनली काम कोत्ता लोकां पासत शेतकारा पासत आनी तुका मोग आसा तो ते लोकांनी पळयले जाल्यार ते रोखडे एसेस कोत्तात. हांव गॅरंटी दिता तुका की लोकांक आमचे पासून तुका एकठांय करून आमकां आमचो आदार घेवपाक जाता तेंचे. आनी